आम्ही ऊर्जा ट्रेनिंग अकॅडमिक रिसर्चर कुणबी प्रोजेक्ट म्हणून चालू केला. ते 6 महिने झाले आता चालू केल्या. ते आम्ही हे सगळे product, handloom sari, handloom purse, handloom pouch सगळे आम्ही थंय हातीन करता स्पेशल. ते आमकां डॉक्टर स्नेहा आनी आमची मॅम तेजस्विनी, तिणे आमकां कामाक लायल्या हे बायलांक आनी हे आमी सुरू केला करपाक. मग तेंकां आमी सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा, दोगांयकूय, आमकां कामाक लायले म्हणून. सगळे हांव ते इन्चार्ज म्हणून आसा. हय, आसा आनी ते आमी सगळे येवन आमी करतात बायलो तेंच्यो. हय, थोडी साडयो करतात, थोडी हे आमचे तितून एक मॅडम करता, साडी विणटा. हय, ते सगळे करता आनी पावची ती करपाक स्पेशल येतात. हय, सगळे. आनी अशें करून आमचे 6 महिने झाले सुरू जाले. आता चल्ला बरें काम, बरें भशेन आसा सगळे. अशा प्रकारचे साडी आसात, डिफरंट कलर्स आहाय, can buy. तेंगे ऑनलायन देखून आहा ही. ऑनलायन एमेझॉन आसा. एमेझॉनाचे आहा. कुणबी प्रोजेक्ट. Yeah, you can have. Please आमगे गोवन संस्कृताय तुमी सपोर्ट कराय आनी कोणा जाय जाल्यार वेबसायटी वयल्यान ऑर्डरी करूंक मेळटा. सी, हेचो तेंगे कॉन्टॅक्ट नंबरय आहा, सो you can order. बल्कान आमी ऑर्डर घेता, साडी, शॉल. आमचे शॉल बी आसा सगळे. हय, जाय जाल्यार आमी चड दितात. हे जे आमचे गोंयान जे कितें कितें फ्रुट्स जाता, कितें कितें जाता, ते सगळे आमी सगळे बायलो मेळून एक कडेन येतात आनी हे कितें कितें पिक्कल करता, पणसाची चिप्स तयार करता, कोकम स्क्वेश तयार करता, मँगो स्क्वेश, मागीर रागी चिप्स. अशें करून आमी सगळे एक आमचो एक सेंटर ओपन केल्लो खुर्चोऱ्याक. तेन्ना आमी सदींच सगळ्यो बायलो घरा बसताली आनी आतां आमकां एक संदी दिल्ली आहा गव्हर्मेंटान की ते येवन आमी सगळीं आपले एकठांय जावन करता. नाजाल्यार आमी घरात आसताले आनी आमकां कितें आमच्या घरान असो हातभार लागता, आदार असो जाता. हय, तेन्ना आमकां खूब बरें दिसता की आमी सगळीं घरा उरताली. ते करून आमी आमचें कितें तरी करता. आमगे पळय, आवळा आवळा सुपारी आसा, मागीर नटमेग कॅन्डी आसा, देन कोकोनट ऑयल फॉर हें पेटोवपाक, वात पेटो, लो क्वॉलिटी, then kokum squash आसा, पिक्कल आसा, बिमलाचें पिक्कल, करमला पिक्कल, देन हे नटमेग पिक्कल. हे सगळे आमी वेरायटीज करता. ते आमच्या गोंयान जे कितें कितें जाता पळय, ते सगळे आमकां चड आयटम अशे चड. आवळा सुपारी वयता, आवळा सुपारी. हय, देन बाकीचे तशे वयता, मोस्टली पिकल्स बीन, कोकम स्क्वेश वयता, आवळा स्क्वेश चड करून वयता. स्नेहल परब. सोजी, सोजी दाल हॉटेल. दोष बोली ना, बात को. डाळ आणि पीठ भाकरी मिठाई भाकरी भाकरीच हा ना कोणता बताय त्यांनी डाळ आणि गव्हा पीठ घाल आणि गोड आणि गोड 10 रुपयाने एक. रोयलो भाजी रोयलो भाजी तांबडे भेंडे, तांबडे भेंडे, धवे भेंडे, ग्रीन भेंडे, मुळो, धवे भाजी, तांबडे भाजी, वाल. तुम्ही हिंगाची रायची? आमी आल्यांची. आल्यांची. पालक. सो सगळे लाबू आनी कित घेयली तूं? केसो फुलां हाडले हे तुगे येलो कलर बरें दिसता. केसो फुलले इलूज इलू इलूज शेंवती जाबरा. अंधेरी एका केश ते ओडेशी. आणि थंय बी आहे का? बी आहा 10 रुपयांनी. 10 रुपयांनी बी. केसो बी आहे तुकडे? भेंडे, घोसाळी, मिरची मिरची तुका वाल सगळे आहा थंय, वांगी. तांबडी वखद हे हे तुगे हातरांचे, हे कोडू, हे डायबेटी, हे पुलमांचे, हे खोकलेचे, हे आनी हे तोडयो बी सगळे तिनी एक बरें. हे लुतीचे, हे तुगे भुरग्याक एक गोशाल, ही हळद, हे पायस बीग. ना हांव मुगे मडगांव आसता, गाडोणा. हय, मालीज आमगेले मालीज हे थिंगा थिंगा गाडोणा भितर. हांव फुलां घेत मुगो हांव वखदां आनी वखदां आनी फुलां मागीर यो. सो तुमकां जो गांवठी वखदां आसा जाल्यार तुमच्या आंटीक मेळों. आंटीगे नांव कितें? रोजालीन. रोजालीन आंटीगे वचपाचें आनी सगळे गांवठी वखदां घेवपाचें. कितकी आहा अशें न्हू? हे कितें आंटी? शेपडे उगडास येयला ल्हानपणीचो. Okay, so come and buy. इलो टेस्टिंग जाता केसो फ्रूट कित फुडें ही काटकोण मुठी ही सारकी काटकोण ही पसकोण हा ही पोषकोण हय आदली ती आदली ताची आमची सारकी काटकोण. शिरो ओ ये आलो बेले माणके माणके. मानके. होय. शिरो तर ते प्लेटिंग आणि 20 रुपयांनी कमी दिवपाचो आणि केळी चाय. Okay, thank you.